सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर्धा आणि वळ 1 पर्यंत St. Luke's Gospel chapter 10 verses 1 to 9 जेजू 70 जाणांक धाडटा हाचे उपरांत सोमियान आनी 70 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एका शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले तांकां तो सांगी लागलो पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा वसा तुमी पूण सत्राय करा सुन्या वागता मोदें शेळयांक धाडिल्ले बरी हांव तुमकां धाडटां वाटेर चिरी जावं भुती जावं वांडो जावं व्हरी नाकात वाटेर कोणायक सालाम करूंक राव नाकात खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक समाधान आसतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें त्याच घरा तुमी रावा ताणें दिल्लें खाया आनी पियेया कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो देखून घरां मेजी नाकात खंयच्या शहरांत तुमी रिक्षात लोक तुमकां येवखात दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा देवाचें उतर हे वांखडले तुका क्रिस्ता पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस देखून सोम्याच्या शेतांत वावर करूंक आज सोमी तुका आनी म्हाका आमकां पोणें दिता पयलींच्या रितीर मंदिरांत हांव वावर करनासतना म्हजो भावार्थ बरोवपातीन विश्वास संपूर्ण तरान जेजूचेर दवरून तें काम सुरू केल्लें आनी 65 वर्सांनी सगळें काम कशें वेळार मुक्दिल्लें म्हणल्यार सगळ्यांक कळीत आसा पण थंयसर हांव वावर करनासतना सकट लोकांक सांगाता घेवन तांच्या सहकारा मारिपात तांच्या बऱ्या मना मारिपात तांच्या आदारा मारिपात तांच्या दाना मारिपात महात्म्या तांच्या उदारपणा मुखांतर सगळीं कामां जालीं आनी सकट लोकांक हांव एकाच रितीन पळयतालो जावं थंय कुजनांत काम करचें जावं दी या भायर जाग्यार काम करचें जावं दी झाडचें या पुसचें जावं दी ऑफिसांत काम करचें जावं दी कोणी तें जावं दी सगळ्यांक एकाच रितीन पळयतालो तांकां मात्र न्ही कोण ते येताले येजाक तांकांय त्याच दिश्टीन पळयतालो ते म्हजे सांगात आसल्या वावर करतल्या ह्या जांकां त्याच मानान लेखतालो पूण 2009 इसवेंत साबार जण म्हजेर उपराटले कामागारांक आनी आमकां तो एकच लेखान पळयता म्हणून कामागारांक आनी आमकां तो एकच लेखान पळयता आमकां हांगासर मान ना आमकां हांगा मर्याद ना आमकां हांगा आमी ह्याच जाका हांगा आमी स्टाफ हांगा म्हणून म्हज्या सांगात आज आसले ह्याच जाक सगळें आमकां दुर्स जाताले आनी खाल सकल्यान हांगासर एक विमर्शो केलो सगळीं कामां वेळार जातात पदा तुमची मात्र बऱ्या तरान जातात ती कशी आनी थंयसर सगळीं कामां बऱ्यान जाल्यांत वेळार जाल्यांत शिस्तेन जाल्यांत आनी सगळ्यांक मानवाच्या रितीन जाल्यांत हांवें सांगलें थंयसर जाल्यार हांवें जेजूक सांगाता घेवन म्हजें काम सुरू केलें हांगासर जाल्यार
जेजू सांगता घेवन म्हणजे हांव कामां करता न्ही आनी कोणाक मागीर एक हांवें ल्हानसो दाखलो दिलो आतां हांव थंय जावन आयिल्ल्या उपरांत आतां कितलीं वर्सां जालीं सुमार 15 वर्सां जालीं जें कितें 5 वर्सांनी थंय जालें जेजूक सांगता घेवन आनी कशें शिस्तेन आनी बऱ्या तरान जालें आनी लोकांक कितें जाय आसलें सक्कट वेळार जालें आतां 15 वर्सांनी कांयच जायना जावंक ना कित्याक म्हणलें सवाल कित्याक म्हणलें सवाल आमी कोणाक घट्ट धरन या कोणाचेर भरोसो दवरन कोणाक पातयेवन या कोणाची कितें म्हणटा सलाह घेवन आमी काम करता तर कांयच बरें जायना जिवे जिवे धाकले हांव तुमच्या मुखार दवरता पूण जेन्ना तूं सोम्याच्या पांयांत ताळ तुमी पळयलां थंयसर हर एक काम मागण्यांत हांव आसलेल्या वेळार जाल्लीं जावं परत ती घडिल्लीं खंतारां उबारलेलीं तीं काडटोना ह्या रान आसलें तें कोणाकच भितर वचूंक जायनासलें ती सगळी सुवात कशी सगळ्यांकी जेजू तें आकर्शीत करचे बरी पळयांनी तयार केल्ली हें जेजू सांगता घेवन जेजूची सलाह घेवन हर एक बिल्डिंगाचे विन्यासा म्हणटा आमी विन्यासा म्हळ्यार डिजायन म्हणटा आर्किटेक्ट तें म्हाका जेजून मागण्यांत दाखोवन दिल्लें तें उबारलें टाबेर्नाकल सयत आराधनाच्या कोपेलांत तें जेजून म्हाका हांव ताच्या पांयां बसून मागण्यांत आसतना दाखोवन दिल्लें कितें थंयसर उबारलां कितें थंयसर मांडून हाडलां आनी कशें थंयसर सगळें थंयसर आसा केलां सक्कड भाव भयणीनो न्हय कोणा कडेन इसारन न्हय संवसारी मनशाची सलाह घेवन न्हय संवसारांत आसा आर्किटेक्ट आनी कोण इंजिनियर तांकां आपोवन पूण हें सक्कड जेजूच्या पांयां तळा बसून जेजू कडेन विचारन केल्लें या जाल्लें काम प्रेज द लॉर्ड हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार जावं दी महिमा म्हज्या सोम्याक आज तेंच हांव तुमच्या मुखार सत दवरूंक कुशी व्हरता हाच्या पयल्या वचपांत पळया सांव पावलो कितें म्हणटा एका तिमोथीक बरोवन अवस्वर 4 आनी वळ 10 ते 18 पर्यंत तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी वळ 10 ते 18 पर्यंत ह्या संवसाराचे आशेक लागून देमास म्हाका सांडून तुजे सांगाता आसले एका ना एका दिसा एका ना एका घडये एका ना एका काळार संवसाराक आशेवन पदवेक आशेवन मात्र न्ही अधिकाराक आशेवन म्हाका स्थान ना म्हाका मान ना हांव पयले तावन आसले बरें असिस्टंट हांव केन्नाय डायरेक्टर जावंक म्हाका अवकाश ना हांगा सांपावल कशें सांगता पळया पोत्यान वास ह्या संवसाराचे आशेक लागून ह्या संवसाराच्या आशेक लागून देमास म्हाका सांडून तेमास म्हाका सांडून तेसलोनिकाक गेला म्हाका सांडून गेला संवसाराच्या आशेक लागून आज हांगा सेवेंत आसल्ल्यांक सोम्याक समर्पीत जाल्ल्यांक पळयतना म्हाका संतोश जाता पूण हांगा जायते सेवेंत आसले त्या मासा बरी संवसाराच्या आशेक लागून ते गेल्यात आतां फाटल्या 30 वर्सां हांव पळयता सोम्याच्या सेवेंत उर्बेन ते आयिल्ले आसले पूण त्या मासा बरी संवसाराच्या आशेक लागून ते गेल्यात आनी कितले जाण वेतात हांव जेन्ना तुजे ती संवसाराची आशा उपजाता ह्या म्हाका मान ना म्हाका सन्मान ना म्हाका मर्याद ना म्हाका हांव आसल्या बरीत आसा म्हाका प्रमोशन ना हांव आसल्या जाग्यार तासा म्हणल्यार कोणाक चिंता उपजाता तर सैतान ताची कामां करता ते मासा बरी संवसाराक आशेवन कितें म्हणालो पावलो तेसलोनिकाक गेला ताजेंच सुरू करूंक गेला हांव सोम्याक अर्गां दिता हांगा सबार काळांत हांव सबार वर्सांत हांव सोम्याच्या सेवेंत समर्पीत जिणी जिवन आपणाचें जिवीत संपूर्ण तरान कालतेपणान समर्पीत करून सेवा दिवन आसात भाव आनी भयणी पूण पावलाच्या काळार जालां कितें पळया देखून आज आमी सोम्या खातीर जियेचे भाव भयणी
आमच्या खातीर आपणा खातीर न्ही, आमच्या खातीर आमी जिवंक न्ही, आमी कोणा खातीर जियेसी. सांग पावल म्हणटा न्ही रोमाकारांक बरोवन आवस्वर 14 आनी 8 रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 8. आमी जियेतांव आमी जाल्यार जियेतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर, सोम्या खातीर. आमी मोरतांव आमी जाल्यार मोरतांव जाल्यार तेय सोम्या खातीर. तशें आसता. आमी वावर करतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर. आमी सेवा दितांव जाल्यार ती सोम्या खातीर. तशें म्हळ्यार तशें आसता. तशें आसता. जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. भाव म्हयनो सिनियर ज्युनियर म्हणलें पयलो आनी काल दुसरो निमानो म्हणलें चिंताप येवनूच आमच्या बदला दावीद राय कायिल्लें ती चिंताप येजे. सोम्या सवें काडसो एक दीस हेर दिसा प्रासवर तो दीस. सोम्या सवें रावलो दीस जिणयेन म्हज्या मोला देख दे. सोम्या सवें काडसो एक दीस हेर दिसा प्रासवर तो दे. सोम्या सवें रावलो दीस जिणयेन म्हज्या मोला देख दे. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतेच्या बंदराक हांव पावता, शांतेच्या बंदराक. साबार म्हयन्या पयलें बाबा एंड्रून ताच्या शिकोवण्या वेळार एक सांगिल्लें उतार आसा. फादर जेरीक हांगा कितें तरी जाल्यार तो एकलोशे हांगा कोणूच सासचे नात म्हणून. तुमी आयकलां या हांव नेना. फादर जेरीक कितें म्हणी जाल्यार तो हांगा एकलो मात उरतलो आनी कोणी हांगा उरची नात. खंयच्या अर्थान ताणें सांगलें हांव नेना. पण आज हांव सांगता म्हाका कितें जाल्यार सोम्याच्या मोगांत कोण आसात हांगा ती हांगाच उरतली, हांगाच रावतली, हांगाच मरतली. आज ती सेवा जेजू आशेता तुजेतान म्हजेतान आमचेतान हर एकल्यातान. तें समर्पण जेजू आशेता. आमी समर्पीत न्ही कोणी एका मनशाक. देखून हांवें जायते फावट सांगलां हांव समर्पीत न्ही खंयच्या संस्थ्याक, हांव समर्पीत न्ही खंयच्या वडिलाक, हांव समर्पीत न्ही खंयच्या जाग्याक. आज हांव समर्पीत जालां म्हज्या सोम्याक. समर्पीत हांव जेजू, समर्पीत हांव, समर्पीत हांव जेजू, समर्पीत. तुज्या सेवेत म्हजें जिवीत, तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत. मोगान तो स्वीकार कर, मोगान तो स्वीकार कर. कोणीक जावन म्हजें सर्वस्व, कोणीक जावन म्हजें सर्वस्व. समर्पीत हांव जेजू, समर्पीत हांव, समर्पीत हांव जेजू. थिंगा रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12 कितें म्हणटा? रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1. तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले, देवान तुजेर म्हजेर आमचेर संवसारांत जिवन आसतना आमी आदारलेल्या पातकांक कश्ट नासतना शिक्षा दिनासतना दाखयल्ले ओड काकुळटी ओड काकुळटे खातीर हांव तुमचे लागीं नासन वतेल्या तुका आनी म्हाका आमकां पातकांत पडोवन ह्या नालिसांत सांपडोवन ह्या संवसाराक आशेवन लबदोन जिवन आसतना तुजो मुजो आमचो आत्मो नासन वताना देवान दाखयल्ल्या अपार काकुळटे खातीर उगडासकाण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन हांव नासन वेसो आसलो पूण जेजून म्हाका कितें केलें? म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कोर्सार मेलो. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें.
आमी नासान वसाचे आसले पूण नासतल्या तुका मेल्ल्या तुका मरण पावलेल्या तुका परत तुका आनी म्हाका आमकां देवान अपार काकूळ दाखोवन कितें केलां त्या काकूळती पासून तुवें आनी आमी कितें करी जाय ताका मानतच आसले देखून आमी केदाळ म्हणचे तुका जेजून नवें जिवीत दिलां जाल्यार परत्यान तुका नवो अवकाश संदर्भ तुका जेजून दिला जाल्यार ह्या फुडां संवसारा खातीर जिये नाका जेजू खातीर जिये सांग पावला बरी हांव जियेता जाल्यार सोम्या खातीर हांव मरता जाल्यार सोम्या खातीर हांव जियेता ह्या मरता हांव सोम्या सोंसू देखून हांवें सांगलें ह्या संवसारांत हांव नासान वताना म्हाका ताणें बचाव केलें त्या घडयेत हांव ह्या संवसारा खातीर हांव जियेना खंयच्या वडिलां खातीर हांव जियेना संस्थे खातीर हांव जियेना हांव म्हज्या सोम्या खातीर जियेता सोम्या खातीर जियोवचें म्हळ्यार कितें सोम्याचें मिसांव जारी करचे खातीर जियेता ताजें काम करसून व्हरचे खातीर बापान ताका दिल्लें काम बापान ताका दिल्लें मिसांव तेंच मिसांव मुखार सावन व्हरचे खातीर ताणें शिसांक विसरलें ताच्या फाटल्या उदारांक विसरलें त्या खातीर जियेता देखून आज असलें समर्पण जाय जे ह्या हांगा सेवेंत आसल्या हर एकल्यान जावं दी देवाचें उतर दितल्यांनी ह्या गायन करतल्यांनी संगीत खेळटल्यांनी वाचतल्यांनी ह्या विनवणी करतल्यांनी ह्या खंयची सेवा हांगा दितल्यांनी आज सोम्या खातीर सोम्याच्या मना खातीर महिमे खातीर आनी कसलें बलिदान दिजे ताका मानतात आसले ताका मानतात असले न्ही पादाचेरीक मानतात असले न्ही पादाचेरीक मानतात असले देखून हर एकल्याचें समर्पण ताका मानतात असले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन जिवे बलिदान म्हळ्यार कितें आज कशें समर्पित केलां मदर तेरेसा म्हणटाली हर एका ह्याच जाकाक तुवें बेटोवचें मिसाचें बलिदान तें पयलें बलिदान आनी निमाणें बलिदान म्हूण चिंतून तूं बेटय हर एका ह्याच जाकाक मदर तेरेसान दिल्लो उलो तुवें बेटोवचें तें मिसाचें बलिदान तें तुजें पयलें बलिदान आनी तें तुजें निमाणें बलिदान म्हणून चिंतून बेटय म्हळ्यार आतां पयलें बलिदान कशें आसता तुमी ह्या जाकाचे पयले मीस पळयले ह्या जाक कशें आसतात बावल्ले आसतात न्ही हां काजार दीस व्हंकल न्हवरो कशें आसतात एक वर्स वचून मागीर कशें आसतात आसता पळय हांगा एकलें 4 वर्सां जालीं काजार जावन जिवे म्हळ्यार तशें ज्या दिसा तुका अभिशेक केल्लो त्या दिसा तुजें तें आसलो तो हुरूप म्हणटा आमी ह्या उल्हास म्हणटा आमी ह्या तुजें तें आसलें कितें उर्बा म्हणटा आमी ती कितें उमेद म्हणटा आमी उडयले बाबा एन्ड्रून हांगासर स्तुती गायन चलोवन व्हरतना हांव म्हळें ती स्तुती जिवे बलिदान खंयचेच पोरणे दिसो नजो हांव आज मिसाचें बलिदान भेटयता तें तुमकां पोरणे दिसो नजो आज म्हजी शिकोवन दिता ती पोरणे दिसो नजो कोणी वाचता जाल्यार पयलींचे ते पोरणे दिसो नजो आज नव्यान न्ही आमी वाचता न्ही वेळापाच्या ग्रंथांत वचप 3:22 Book of Lamentation chapter 3 and verse 22 हर एक घडी नवें जिवें ऐका सर्वेस्पर असो विश्वासी मो ताजो मोकोसो जिवो नवो केदींच संपना तो केदीं संपना अल्पाना या करपाना या सुखाना ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना ताची काकुळती हर एक घडी पळय पोरणी न्ही ताजो मोगी पोरनो न्ही हर सकाळी ती नवी देखून हर एकटे आमी येता हो आमी आदल्या हप्त्यांत आयल्या आनी वस्त रितीर केल्या आनी ती जाली गेली पूण आतां परतून आयल्या वेळार आज खंयचो दीस नवो दीस दीस उदेला म्हाका दीस उदेला जेजुको म्हज्या अर्गां दिवसो दीस उदेला म्हाका दीस उदेला जेजुको म्हज्या अर्गां दिवसो दीस उदेला येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया आसून येया नासून येया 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 रे येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया आसून येया नासून येया ते दाळ मात्र आमकां कितें बगता आज नव्यान कशें आमी जेवताना पोरणे जेवता बेलसेल्यान जेवता आदल्या दिसाचें जेवता हर एका दिसा नवें करनच जेवता फ्रेश वय मू वय की न्ही पोरणे जेवता गी तुमी न्हेसता न्ही पोरणे न्हेसतात गी पोरणे हर एक दीस उंबळलेलें बरें आसलें नितळ आसलें वय मू हांगा तेंच तुमचें बलिदान जायचें कशें जिवें पवित्र वास तुमकां ताका मानतात आसलें एक पवित्र पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन
तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी सोम्या सवे आमची हर एक घडी नवी भाव भयणीन सोम्या सवे जेजू सवे पोरणे म्हणले ना खंयचेंच ना पोरणे चिंता पासून उजो पोरणे कितें बोगा पासून उजो पोरणे जिवीत आसून उजो पोरणे म्हणलें कितेंच आसून उजो हाज्या पयल्यान सांगलां कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचोर 5 आनी 17 ह्या नव्या जिवनांत नवे नवे तशें म्हळ्यार कोणीक लोक क्रिस्तांतय जियेतात आज हांव क्रिस्तांतय आनी की हर एक घडी हांव क्रिस्तांतय हर एक दीस हांव क्रिस्तांतय दनपारां क्रिस्तांतय सांजेरी क्रिस्तांतय हांव जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना नवी रचना परणे ते गेले आनी देखून सकाळी सगळें आयिल्ल्या नवें वेळार जाला. आमी सुटसुटीत आसा सकाळी आयिल्ल्या वेळार आमी फुलोवन आसता सांजेर आमी भावून उजो सांजेर आमी आनी सगळीं फुल्लुली आसा जे आतां गुलाब पळयल्या तुमी सकाळी सगळो फुलता गी इल्लोसो फुलता आनी वेळ वेता वेताना दनपारां सांजेर जेजूक मेळोंक आयिल्ले आनी सांजेर तशें फुलाचे हांव जेजू मेळोंक येताना बोंगो जावन आयिल्लो जेजूक मेळटा मेळटाना कितें जालें फुलोवन फुलोवन फुलां तीं नाचतात पळय फळां तीं हांसतात पळय फुलां तीं नाचतात पळय फळां तीं नाचतात पळय तें वाळटा तें नवता देवाची कृत्यां पळय वारें तें वाळटा उदाक तें धांवता देवाची कृत्यां पळय आज कित्याक आमचें तें नवें साव म्हणलें सदांच आसा जे हर एक दिसा आमी दिसाचें नवीं नवीं त्या खातीर तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत एक जिवें बलिदान जावन आमी भेटयचें कोणाक मानतात असलें देवाक मानतात असलें एक बलिदान जावन भेटयचें मुखार वास हे जावन तुमचें आत्मीक बलिदान आत्मीक बलिदान न्ही संवसारी बलिदान न्ही हांगा येवन पळय तुमी काणिको भेटयतात आत्मीक बलिदान हांव आनी तुमी आत्म्यान भरल्या कुरपेन भरल्या सक्तेन भरल्या उजवाडान भरल्या मोगान भरल्या शांतीन भरल्या समाधानान भरल्या जाणवान भरल्या सक्तेन भरल्या आत्म्यान भरल्या जिवाळ जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर सुफळ कर म्हाका सुफळ कर जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर सुफळ कर जेजूच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार हें भाव भयणीन केदींस आमी बावुरलीं न्ही केदींस आमी सुखुल्लीं न्ही केदींस आमी पोरणी न्ही देखून आमी म्हणटा हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजा हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला देखून सो असलें जिवीत हांवान तूं आमी जेजूच्या एकवटांत रावन जियेत आसतना भाव भयणी सोम्याच्या सेवेंत आमी आसतना सोम्याक आमी लागीं सरतना ताका आमी घट्ट धरूंक आसा ताचेर आमचे पातयेन भावार्थ बरसो विश्वास दवरून जियोंक आसा न्ही कोणाचेर दावीद रे 40 वर्सां सिंहासनाचेर बसलो वय इस्रायल प्रोजेक्ट ताणें तितलें बरें चलयलें वय कित्याक ताका सल्लागार आसले न्ही ताका सल्लागार नासले गे ताजे मंत्री आसले वय मू सेनाधिपती आसले निंगी निंगी कोणाक ताणें मुखार दवरलो कीर्तन 16 वळ 8 ऐका कीर्तन 16 आनी वळ 8 दावीद रे कोणाक मुखार दवरल्या बगलेक दवरला ऐका सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक आसा म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना कोण आसलो ताज्या उजव्याक संवसारांत जिवच्या तुका तुज्या मनांत कितें येता कसलें चिंता येता कोण आसा तुज्या उजव्याक या दाव्याक या तुजे सवे बेश्टें सांगा नाकात बेश्टें सांगा नाकात दावीद रायन कोणाक मुखार दवरलो सरस्पर म्हजे उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हालचो ना केदींच हालचो ना म्हणालो मात न्ही एक्ट्स चॅप्टर 2 वर्स 18-25 धर्मच्या कृत्यांत वचत 2:25 परत आमी आयकता ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो कोणाक हांव तुवें सोम्याक तुज्या दोळ्या मुखार दवरला जाल्यार तूं संवसारी मनशाक कोणाकच तूं सोम्याच्या जाग्यार दवरिना खंडीत दवरिना
सोम्याक तुवें तुज्या दोळ्या मुखार दवरलाय वयतर ताका तुवें उंच उबारलाय वयतर संवसारी मनशां कोणाकच तूं सोम्याच्या जाग्यार दवरिना दवरूंक आसा थंयच दवरताय कोणी तो जावन बाप या आवय भाव या भयण बायल्या घोव भुरगीं आनी कोणी इश्ट्या आनी कोणी सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो वाचती वळपत्यान सोम्याक हांव सोम्याक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो सदांच हांव म्हज्या दोळ्या मुखार तो दवरतलो म्हज्या उजव्याक आसा तो म्हणटा म्हज्या उजव्याक हांव आसा केदीं म्हणटा सालचो ना केदीन सालचो ना जेरेमियाच्या बगलेन कोण आसलो जेरेमिया चॅप्टर 20:11 जेरेमियाक कोण धैर्य दिता जेरेमियाचें जें धैर्य कितें ताजें बळ कितें मातें ताचे सकत कोण ताका जो ताजें प्रेरण कोण आयका जेरेमिया 20:11 पूण एका बळवंत वीरा सारको बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा देखून देखून म्हजे दुस्मानांत लोन पडटले कोण म्हजे सवय आसा म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना पळयना सकाळी सकाळी एक घडी हांव भायर गेलो हांगा स्तुती गायन सुरू जावच्या पयलें भाव पेद्रू मेळ्ळो पिटर आनी लो म्हजे अशें म्हणटा फादर तुमी एक मेडिकल चॅकअप करी जे म्हणालो तूं कश्ट जाता सायबा तूं करिनाय ना ना हांवें म्हाका सोम्याच्या हातान घाला म्हणून हांवें कोणाच्या हातान घाला ताणें म्हणल्यार चुकना हांवें सुरू तावन डॉक्टराच्या हातान तो पडोवन हांव सोम्याच्या हातान पडला म्हाका सांगता हांवें कोणाच्या हातान पडचे चुकोवन पडा नाकात कोणाच्या हातान पडा देखून हांवें तें कांतार केलां जीवन म्हजें कानीक जावन दिता संतोषान भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार करये दान हस्त्या तोंडान हाडलां हांवें करें बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान जीवन म्हजें कानीक जावन दिता संतोषान भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार करये दान हस्त्या तोंडान हाडलां हांवें करें बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानिखी घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानिखी काळीज म्हजें अर्पिता हांव ओडा उल्हासान ओडवीक तुजी गायता हांव वर्त्या दाबाजा गितां गायनांनी करता तुजें आराधन सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान काळीज म्हजें अर्पिता हांव ओडा उल्हासान ओडवीक तुजी गायता हांव वर्त्या दाबाजा गितां गायनांनी करता तुजें आराधन सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानिखी घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानिखी सर्वस म्हजें दिता तुका वर्त्या मोगान कळते पोनी भेटयता हांव उक्त्या मोनान विश्वास पोनी करता सेवा सगळ्या आत्म्यान देणी उर्जीत करून दिता तुका ओड मान सर्वस म्हजें दिता तुका वर्त्या मोगान कळते पोनी भेटयता हांव उक्त्या मोनान विश्वास पोनी करता सेवा सगळ्या आत्म्यान देणी उर्जीत करून दिता तुका ओड मान घे बापा स्वीकार कर घे बापा
कानिखी गे बापा स्वेका कर गे बापा कानिखी. समर्पण म्हळ्यार तशें कांय पाटीन दवरूंक ना, कितेंच पाटीन दवरूंक ना, तुकाच म्हणून या हेरांक म्हणून. बेटा तुमचें जिवीत, तुमचें काळीज, तुमचें मन, तुमचें सर्वस्व संपूर्ण तरान आनी त्या दाळ तोय तुका कांय उणें करिना. देखून हांगा पावल कितें म्हणटा, ते मास म्हाका सोडून गेला आनी तो खंय गेला, तेसलोनिका गेला. क्रेसेन्स गलात्सिया आनी एकलो आसलो क्रेसेन्स, तोय सोडून गेला, तो गलात्सिया गेला. आनी ती दलमात्सियाक गेला. आनी तीच म्हणून एकलो आसलो, तोय दलमात्सिया गेला. लूक मात्र म्हजे सांगाता रावला. म्हळ्यार ताच्या सांगाता तांकां सुवार्ता दिवन ताच्या सांगाता ते आसले. कोण सकड ते मास आसलो, क्रेसेन्स क्रेसेन्स आसलो आनी तीच आसलो. तेगी गेल्यात, पूण एकलो मात्र म्हजे सवय आसा म्हणटा. कोण? लूक मात्र म्हजे सांगाता रावला. ताच्या सांगाता रावलो मात न्ही, तो सोम्या सांगाता रावलो. देखून आज लुकाचो शुभ वर्तमान आमकां सोम्याची सगळी सुवार्ता लुकान बरोवन आमकां दिल्या. कोण सोम्या सांगा रावल्यात तांणी आज सोम्याक आमकां विवारसून म्हळ्यार संपूर्ण तरान सुवार्ता आमकां लाभा शिकयल्या. हें तुमकां समजायचें. सड्ड सुवार्ता कोणें दिल्ली? जुवां सुकाल एक शुभ वर्तमान वांजेल मात्र कोणाची? जेजूची गुंडायन सड आनी सड वळख तुका आनी म्हाका आमकां कोण दिता? माथ्यो दिता, मार्क दिता, लोक दिता, जुवांव दिता, पूण ताजे वनी सड कोण दिता? पेद्रू वनी सड कोण दिता? तिमोथी वनी सड कोण दिता? सांग पावल दिता. हाजो अर्थ कितें? कोण सोम्या सोम्या रावला, कोण सोम्याक चिटकाला, कोण सोम्याक वळखला, तो मात्र तुका आनी म्हाका आमकां सोम्याची वळख दिवंक शकता, न्ही आनी कोणी. देखून पळया न्ही, लूक रावला पावला सांगाता रावलो देखून पावला मारिपा जेजूक तो वळखलो देखून संपूर्ण तरान जिवच्या सेवेन तो ताजें जिवीत तो जियेलो देखून आज लुका मारिपात आमकां सुवार्ता लाभल्या जेजू विशयांत. आज तूं कितलो जेजू सोमें चिटकालाय रावलाय म्हणल्यार तुकाच विचार, तुवें जेजू सोमें रावलाय तर जेजूची सुवार्ता कितल्यांक दिलाय, दिवून आसाय? कोणा सवें तूं रावून आसाय तांच्या विशयान तूं सबार जाणांक सांगून आसाय, पूण जेजू सवें तूं रावलाय वय तर तूं केवल जेजूक मात्र हेरांक दिवन आसाय. इल्लें आज आमकां कांतेजी जितलो हांव जेजूच्या एकवटांत आसा देखून हांवें सबार पडूं म्हळां एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगता आसतना जेजू विशयांत उलय. लोक मात्र म्हजे सांगाता रावला आनी पावला सांगता रावल्या वरवीं कितलो लोक जेजूक वळखलो, जाणा जालो, जेजूक मोगासो जालो, लागशिलो जालो पळया. देखून आज कोण जेजूच्या एकवटांत आसा तांचे सवें तुमी रावल्यार मात तुमचो एकवट तांचे सवें न्ही जेजू सवें वाडटा आनी सडटा भाव भयणी. पळया न्ही हांगा देवाचे उतर दिवन दिवन आमी एकवटांत आसा सबार वर्सांत पळया न्ही कितली जेजूक आमी लागीं सरता, जेजूची आमकां वळख कितली सड सड जाता पळय दीस वेता वेता. हांगा सेवेंत आसलें तुमी वाचतात, तुमी वाचून आसात निरंतर वर्सां गांठल्यान ती त्या सेवेंत आसात, कितले तुमकां देवा जेजूची वळख जाता आनी कितले तुमी जेजूक लागीं सरतात पळया. पूण तें आसा बरी, तिता बरी, क्रेसन्सा बरी जर तर आमी आमचीच खुशी करूंक वेता. तांणी कांय बरयल्लें कांय सड ना. ते मासान कालें बरयलां, क्रेसन्सान कितें बरयलां जेजू विशयान, तितान एक ल्हानशें बरयलां, तिताचें पत्र. देखून आज खाली हांव जेजूक वळखता म्हळ्यार पावना. जितलो तूं जेजूच्या एकवटांत आसा, जेजूक लागीं आसा तितलो तूं जेजूक संवसारा प्रगट करताय. खाली उतरा रुपार मात्र न्ही, करण्या रुपार मात्र न्ही, सेवे रुपार मात्र न्ही, भावार्था रुपार. आतां कालच बाबा टी.के. जॉर्जाचें मरण जालें तें भद्रावती. ताच्या पयलें तुमी जाणात सगळे आमच्या कर्नाटकांत कितल्यो ताणें रिती कितल्यो कडेन सुवार्थ प्रगट केल्या. आनी काल हांव सांजेर बसून आयकतालो
श्रद्धांजली आयकतालो मागीर दुसरे बिस्पांचे ताजे विशयांत कितें पळय कितली सेवा दिल्या 33 वर्सां 33 वर्सां तसोच भाऊ डेवीस म्हणालो 33 वर्सां ताणें सुवात परगट केल्या मात्र कितले ताणें कन्नडांत कंतारां घडल्यांत कोणा विशयांत कित्याक ताणें जेजू विशयांत कंतारां केल्यांत कित्याक ताणें जेजू विशयांत कंतारां केल्यांत तो जेजूक वळखला जाणा जाल्यार देखून जेजू विशयांत कंतारां म्हजी आतां 32 कवळी आसात कंतारां आयकात तुमी वय मू कोणा विशयांत ती जावं पुरो 1-2 आसात त्या दाळा जावं पुरो संवसारी रितीन मोरयेची गायांनी आसात पूण उरल्यो पुराय तुमी पळयता कोणा विशयांत जितलो तूं जेजूच्या एकवटांत आसा लागीं आसाय तितलो तूं जेजूक परगट करताय आनी बाबा टिके जॉर्जाची तितलीं कंतारां आसत जाल्यार तितली सुवार्थ ताणें परगट केल्या जाल्यार ताज्या कंतारांक ताजें नांव दिलें येसू स्पर्श कितें दिलें नांव येसू म्हळ्यार कितें जेजून आपडलें कोणें आपडलें आज हांगा बसयल्या तुका आनी म्हाका आयकतले हर एक लागीं हें चिंता पाहिजे म्हाका जेजून आपडलें जेजू आपडटा म्हाका आनी तुका आनी म्हाका जेजू आपडटा म्हाका आनी तुका आनी म्हाका येसू स्पर्श आज कोण जेजूच्या मोगांत आसून जेजूक परगट करना आसा ती जेजूच्या एकवटांत आसल्या वरी ते साध्य जाता नाजाल्यार जायना भाव भयणी देखून संवसारी मनशाचे तुमी शिकोवन आयका सरमाव आयकया हांगा ती पयलें बॉम्बे तावन येतली हांगा एका म्हज्या शिकोवणेंत शुक्राच्या की शेनवारच्या शिकोवणेंत बसून आयकत तिणें जेजू म्हणलें नांव हांवें कितले पटी सारला म्हणून तिणें बरोवन काडून गेलें आनी म्हणाली 2 वरांच्या शिकोवणेंत तिणें म्हळें फादर तुमी कांय 100 फावटी जेजूचें नांव काडलें म्हणाली म्हाका लेखना 100 फावटी कित्याक हें सांगता म्हळ्यार पळय आनी हे सोण गेल्यात ते सोण गेल्ले पावलाक न्ही ते सोण गेल्ले लुकाक न्ही पावल आनी लूक कोणाच्या एकवटांत आसले ते सोण गेल्ले जेजूक आनी जेजू एकवटांत आसलेले तो तुमी वेतात जाल्यार तुमी सोण वेतात तांचे तावन न्ही तुमी सोण वेतात जेजू तावन कित्याक मागीर तुमकां आयकतलें जेजून 70 जाणांक धाडल्यार एक धाडून दोगां धाडलें सांगता ताज्या मुखल्यान दोगां धाडलें म्हणटा म्हळ्यार जेजूक वळखल्या दोगांनी सांगाता वावुरल्यार कितलें बरें आमी आनीकी जोडयेत या करयेत ह्या संवसाराक जेजूक आमी परगट करयेत लूक मात्र म्हजे सवय आसा तूं येताना मार्का की तुजे सांगता आपोवन हाड पळय आनी तिमोथीक सांगता हें बरयलां कोणाक तिमोथी सांगता ते गेले वचोन दित एकलो गेल्यार तारलो गेल्यार बरी आनी एकलो गेल्यार वांगडा गेल्ले वचोन दित पूण मार्काक तूं आपोवन हाड पळय न्ही तिमोथीन मार्काक आपोवन हाडलेल्या वरवीं आज मार्काचो शुभ वर्तमान आसा की ना हें नातल्लो जाल्यार पावला सांगता तिमोथी सांगता लुका सांगता मार्की रावोंक नातल्लो जाल्यार हांव कित्याक तुमकां सांगता म्हळ्यार भाव भयण बेश्टेच जेजू विशयांत सुवात परगट करूंक जायना आतां जेजू विशयांत परगट जायचें जाल्यार तुवें हांवें कोणेंय ताका परगट करचें जाल्यार मार्काचो वांजेला 3:14 सांगता ताजे सवें आसचे खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर म्हणटा देवाचें उतर आयका ताजे सवें रावल्या करीत ताका वळखल्या करीत ताजे एकवटान जियेल्ल्या करीत तुका ताका परगट करूंक जायना मार्क चॅप्टर 3:14 आपणा सांगता आसचे खातीर आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर ताणें 12 जण वेंचले आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर देखून तुका पळोवंक आशा येता
तुका मेळ्ळो का शेतां तुज्या वेंगेन रावोन आसरो घेता तुका पळ्ळो का शेतां तुका मेळ्ळो कत्रेकता तुज्या वेंगेन रावोन आसरो घेता ताजे समें आसच्या खातीर कोण ताजे समें आसा तो मात्र ताजे विशयान सांगूंक शकता नाजाल्यार सांगूंक शकना देखून तुमकां तुमी विस्मीत जावचें नाका कोणी याजाक म्हणलें कोणी सेवाक म्हणलें जेजू विशयान तुमकां गुंडायेन ताजी वळख दिना जाल्यार तुमकां समजाचें ते जेजू सगळे नात ते संवसारी जन्माय तुमकां दितात संवसारी काणयो तुमकां दितात पेपर वाचून तुमकां सांगतात संवसाराची न्यूज तुमकां दिता जाल्यार तुमकां पयलें समजाचें उक्त्यान हांव सांगता ते जेजूच्या एकवटांत नात देखून तांकां जेजू विशयांत उलोवंक जायना साक्ष दितले तशेंच तुमी हांगा येवन बेश्टें साक्ष दिल्यार पावना कोण जेजू एकवटांत आसात जेजू वळखून जेजूच्या मोगांत आसून जेजू काकलो जोडून खरेंच जिवीत जोडलां ती मात्र जेजूक साक्ष दितात देखून हांगा लोक कोण म्हणटा पावल म्हणटा तूं येताना तिमोथी मार्काक आपोवन हाड म्हज्या कामान तो म्हाका उपकारतलो फाल्यां न्ही हांवें करच्या सुवार्थेच्या कामान तो म्हाका उपकारा पडटलो आमी करच्या सुवार्थेच्या कामांत हांगा आसले सेवेंत आसले हर एकले आमी पळया न्ही हर एकलो उपकारा पडचो मनीस न्ही खाली देवाचे उतार दितले मात सम्याच्या सेवेंत वैगिनीक पळय देखून ही सेवा जाता अशी देखून हांगासर आमकां ह्या प्रमाणे जेजूक सांगता की जेजूची वळख जाता मात न्ही जेजूची स्तुती जाता जेजूक महिमान जातात आनी जेजू हांगासर ह्या प्रमाणे प्रगट जाता सेवेंत आसलो हर एकलो सेवेच्या सेवेक उपकारा पडटा खंयची ती सेवा जावं ती तो म्हाका उपकारा पडटलो तिकीकाक हांवें एफेसाक धाडला कोण तो तिकीक तिगे तीक आसलेल्याक खंय धाडला पावला सांगता वावकर नासले ताणें एफेसाक पावलून धाडला तो कुशेन तेमासा बरी क्रेसन्सा बरी या तिता बरी सोडून वचोना ताका पावलान धाडिल्लो एफेसांत थंय कितें पवित्र सभा आसा केल्या थंय जेजूक वळखले आसात बाबडते आसात पावलान ताका धाडलें वचू थंय सुवार्ता प्रगट कर आज कशें मागीर तुमी आयकतले जेजून धाडलें 72 जाणांक दोगांक तिकीताक पावलानच धाडलें एफेसाक तूं येताना त्रोआसान कार्पुसा लागीं हांवें सोडूलो दगलो तशेंच पुस्तकां प्रत्येक जावन सामड्या पत्रां घेवन ये पळया न्ही ताज्या मिसां वावराक गज आसलें हाडणें म्हणटा घेवन यो म्हणटा पावलाच्या मिसांवाक देखून ताज्या पयलीं हांवें जायते फावटी उलो दिला सान फ्रांसीस असिस्टीन सांगिल्ल्या प्रमाणेच तुमचे दुडू पयशे गिरेस्त कांय नाका तुमची वस्तू नाका देवान दिल्ली देणी घेवन येया सोम्याच्या सेवेंत सोम्यान दिल्ली ती कितें आसा उर्बा आसा ती घेवन येया खुरपा आसा ती घेवन येया गिन्यान समजून जानू आसा ती घेवन येया दिल्ली विविध देणी आसा ती घेवन येया आनी हांगा हे सोम्याच्या सेवेक कितें गरज पडटा उपकारा पडटा तेंच घेवन यो म्हणटा पावल कितें म्हणटा तूं येताना त्रोआसान कार्पुसा लागीं हांवें सोडूलो दगलो म्हजो दोगलो तशींच पुस्तकां प्रत्येक जावन पुस्तकां बरयल्लीं पुस्तकां आसात प्रत्येक जावन सामड्या पत्रां घेवन ये बरयल्लीं पत्रां कोणा विशयान बरयल्यान तीं पत्रां पावलाचीं पत्रां कोणा विशयान काणयो गी पुगेट्यो गी पाठ्यानांतले रयलां गी ह्या सिनेमाची स्टोरी गी काल्पनीक चिंताप गी आज पळया न्ही गी ताणें बरयल्लीं पत्रां सयत जेजू विशयांत ताणें बरयल्ले बुक्स सयत जेजू विशयांत ताणें बरयल्लें खावाना सयत जेजू विशयांत जें कितें सकट करता तुमी सगळें जेजूच्या नांवान करा म्हणटा देवाचे उतर एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी 18 मुखार 18 आनी 19 सोरोप पिवन बेबदे जावचें संवसारी रितीन पिवन बेबदे जावन लेला लांगालचें बे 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 करचें बे बे जायनाकात
ना जाल्यार तुमचे सगळे जिवनच पिड्ड्यार जाय. तसे संसारीत जियेल्यार तुमचे सगळे जिवीत पिड्ड्यार जायत. ताचे बदला बदला पवित्रात्म्यान भरा, पवित्रात्म्यान भरा, कीर्तनांनी, गीतांनी आणि भक्तीक गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा. सोम्याची स्तुती करा. पळय सगळ्यां जे कितें आमी करता सोम्याच्या मना खातीर महिमे खातीर ताका सांगात घेवन ताची स्तुती कर. आतां पाटी हें हाडणे येताना तामटे अलेक्सांद्रान म्हाका कठीण अडचणेक घालो. पळय सीदो सांगता. हांगा आमकां थोड्यांनी जायत्यांनी अडचणेक घाला. नांवां काडूंक नाका म्हाका. ताणें नांव काडलां तें तामटी अलेक्झांडर आनी शिमटी आनी कोण म्हण नांगी नांग तामटी अलेक्झांडरान म्हाका कठीण अडचणेक घालो. ताच्या कर्तुवांक सोमीच ताका हांगा सेवेंत आसले पयले सेवेंत आसले थोड्यांनी आमकां अडचणेक घाला. देखून आमचे शिकोवणे विरोधूच ते शिकोवन दितात. देवाचे उतर दिवन शिकोवन दिल्या वनी जेजूक परगट जाता. आमच्या शिकोवणे विरोध हांगा देवाच्या उतरांचे दिल्या शिकोवणे विरोधूच शिकोवन दिवन लोकांक पटयतात. तामटे अलेक्झांडराक आनी तांकां कांय फरक ना. तो तामटी हे शिमटी तितल्यांत. आतां जे कर्तबांक लागून सांबावलो तूं म्हणटा सोमीच ताका फावो ती मजुरी दितलो. सोमीन ताची जट्टी करूं जाय तशी मजुरी शिक्षा कितें दिवंक आसा सोमीन ते ताका दी आनी दिता. जर तर आमचें इंटेंशन म्हणटा आमी म्हळ्यार आमचो उद्देश कोणीय तो जावन सोम्याच्या सेवेन जर तर म्हजो उद्देश सोम्याची सेवा करचो उद्देश जर तर खंयचोय सोम्याक मानवानांतलो उद्देश जाल्यार चड काळ त्या सेवेंत हांव उरना. हांवें सांगलें न्ही तुमकां एक दीस राती म्हाका फोन येता हांगाच मंगळूरतां. फादर म्हाका हे तुमचे सांगात थंय रावूंक जाय म्हणाली. कित्याक गे म्हळ्यार म्हाका रावूंक घर ना म्हणाली. म्हाका रावूंक घर ना देखून म्हाका हे तुमच्या सांगात येवन उद्देश कितें हे भाव ते उद्देश घेवन आयिल्ले गे हांगा सांगा. देवाचे उतार दिवंक ते उद्देश घेवन आयिल्ले गे काम आसले घरदार आसले तो उद्देश घेवन आयिल्ले गे खंयचो उद्देश घेवन आशिल्ले. देखून आज भाव भयणीनो आसलें काम सोडून गी या संवसारी रितीन काम करचें सोडून गी सोम्याच्या सेवेंत देवाचे उतार दिवंक समर्पीत जाल्यात. पूण उद्देश इंटेंशन म्हणटा आमी ना तें करूंक जायना भाव भयणीनो. संवसारी राटावळी तुका हे सोम्याक समर्पीत जावंक सोडिनात. कालच गोवन वस्ते रितीन आयली ताका येवंक जावं ना घरा पेटो आसा पेट्या खावंक घालूंक एकल्यान आसा जे न्ही म्हणाली. कोण म्हूण सांगा ना तितू म्हणटा दोगांयनी सांगाता रेतीर केल्यार बरें आसलें न्ही म्हळ्यार आमी. ताका येवंक जायना तो आयल्यार घरा सुणे आसा पेटो आसा ताका कोणें खावंक घालचें. थोड्या फावटी सोम्याची सेवा करूंक हे सुणे आड येता मात तुजी सून आड येता. सून ना सासूमाय आड येता. पण भाव भयणीनो ना कितें आसलें जेजून म्हणा म्हजो पाटलाव करतल्यांनी म्हजो शेसांवच्या कोशी व्हरता गे कोरेस तुजो पाटलाव कर म्हजो शेसांवच्या कोशी व्हरता गे कोरेस तुजो पाटलाव कर म्हजो. बरो कश्ट आसात कश्ट आसल्यार सोम्याक हांव वेळ दितां. बरो काम आसात काम आसल्यार सोम्याक हांव वेळ दितां. जाकेवान म्हणल्यार बरी आसतलो अर्दो वांटो म्हणल्यार बरी म्हज्या जिवितांतलो अर्दो वांटो हांव सोम्याक दितां. सोम्याच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर दितां. कामां कोणाक नात कामां सगळ्यांक आसात. पूण कामां आसूं न्ही ती बेगी बेगी उठोवन कर न्ही कशें तुमी धांवन येतात पळया त्याग कर सॅक्रिफायस कर तें देवाक मानवाता. उरलें कितें आसा मागीर सांजेर वचून करतात पळय बऱ्यांतलो बरो वेळ मदये बरी तुमी सोम्याक दितात पळय तें देवाक मानवाता. तामटे अलेक्झांडर गेलो आनी कोण पूण तूं ताचे विशयान सत्रायेन राव. पळया न्ही देखून हांगाय तुमकां थोड्यांक सांगता थोड्या विशयान तुगे सत्राय राव. कापाटी प्रवादी आसा ते वडोली भावान सांगलें
कोण तुमकां बाबान विक्रमान सांगलें न्ही कोण जेजू विशांत तुमकां सांगून जेजू जाईन तुमकां हाडिना तांच्या विशयान दिले सत्रायकार भायले भायले जायत्यो शिकवणी तुमी आयकतात हांव जाणा तुमच्या वॉट्सॅपाचेर तुमच्या स्टेटसार कळटा जायत्यांच्यो शिकवण्यो तुमी आयकतात पूण कोणीय तो शिकोवंदार जावं दी जेजूच्या एकवटान नासतना जेजूक महिमान दिनासतना जेजूक प्रगट करिनासतना खंयची दुसरी शिकवण दिता जाल्यार तांचे तावन तुमी तिका पयस रावा आनी सत्रायन रावा नाल्यार ते तुमकां जेजूतान पयस करतात तांकां तुमचे ते लागीं हाडटात थोडे ग्रुपान सरवाल्यात जेजूचे काम करचेत ओ थाका तो आयल्यार लोक हारी हारीन येता म्हळ्यार लाखां लाखांनी येता हजारांनी येता म्हणून थोडे तांचे ग्रुपा सरवातात कित्याक कित्याक ना तूं जेजूक समर्पीत जालाय तर जेजूक खंयच्याय परिस्थितींत जाल्यार आसूं दी थोडेच पूण भियेनाकात जेजू म्हणटात न्ही आपयलां सकडांक विसलां देखून हांगाय पावलू सांगता कोणाक सांगता तो तिमोथी सांगता तूं ताचे विशयान दिल्ली सत्राय कर कित्याक आमचे शिकवणेक जुलुमेन तो आड रावला कित्याक पावल सांगता तूं सत्राय कर ह्या शिकवणेक स्वताच्या शिकवणेक जेजूस समी म्हणून आनी जेजूस संवसाराक येवन सुटका दिल्लो सोडवण केल्लो सोडवणदार म्हणून तुमच्या ह्या शिकवणेक कोणी विरोध आसा जाल्यार तांचे तावन पयस सर सत्राय कर म्हाका पयले फावटी तनकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना येयनातले कोणी नातले जेन्ना पावलाक सभार पिडीन ताका तनकेक उबो केलो वय मू कितें सक्कट ताच्या जिवितांत जालां तुमी आयकलां वय मू त्या कुरिंथकारां पयल्या पत्रांत आसा आवस्वर इकरा थंय सगळो आवस्वर वाचा थंय समजता कितले फावटी ताका जर्मानी मारलें कितले फावटी ताका कोड्यांनी मारलें कितले फावटी ताका जैलांत घाल्लें कितले फावटी ताका बंदन घाल्लें कितले फावटी थंय तो वादळांत सांपडलो कितले फावटी तो दर्यांत उदकांत आसलो 2 राती वय मू आयकलां तुमी आनी तो म्हणटा पावल म्हणटा म्हाका पयले फावटी तनकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना म्हाका तनकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच पक्षेक रावलो ना था पावला बरी तांवें अनुभव केला 3 दीस म्हाका तनकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हज्या पक्षान रावलो ना सकडांनी म्हाका सांडून घालो कशें बरें ना तशें जालां देखून म्हजें तें कांतारेक तुमी आयकलां न्ही तें कांतार एक आयका बरवोसो सांडला भावा दंडळ्ळा पाथयेनी सुकल्या म्हाका निरास जाला दोकेस्त जाला जिवन हें रेतें जाला बरवोसो सांडला भावा दंडळ्ळा पाथयेनी सुकल्या म्हाका निरास जाला दोकेस्त जाला जिवन हें रेतें जाला सोम्या तूं पाव म्हाका तूं पाव चलवोला जिणयेन म्हज्या हात तूं धर सांबाळन वर पावय तूं घराक तुज्या जिवेत वे भाडला सर्वांनी सांडला आदार म्हाका ना जाला जिवेत वे भाडला सर्वांनी सांडला आदार म्हाका ना जाला अनाथ जाला पेडेस्त जाला जिणयेंत हांव सलवला सोम्या तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवला जिणयेन म्हज्या हात तूं धर सांबाळन वर पावय तूं घराक तुज्या कशें सांगता पळय आसा पावल म्हाका पयले फावटी तनकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना कोणूच म्हज्या बगलेक ह्या पक्षेक रावलो ना सकडांनी म्हाका सांडून घालो सकडांनी म्हाका सांडून घालो हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं जाल्यार काकळत मागता म्हजे सांगत आशिल्ल्यानीच म्हाका सांडलो जाल्यार ह्या खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं पूण सोमी म्हजे बगलेनी सांडल्या रे
सर्वांनी सोडल्या रे पूण सोमी सोमी म्हजे बगलेनच रावलो हो संसार तुका सांडेत रे हांव सांडसोना तुका हॉर्मोनीस तुका खरीत अनाथ न्हय म्हाका हो संसार तुका सांडेत रे हांव सांडसोना तुका हॉर्मोनीस तुका करीत अनाथ न्हय सांडीत गे कावय नेण्ट्या बाळाक आपल्या सांडीत गे खावय नेण्ट्या बाळाक आपल्या आवय सांडीत रे हांव सांडे सोना हो संसार तुका सांडीत रे हांव सांडसोना तुका हॉर्मोनीस तुका नात रे अनाथ कोण बगलेन रावलो वास्तीवड पूण सोमी सोमी म्हजे बगलेनच म्हज्या रावलो बगलेनच रावल्लो आनी ताणेच म्हाका घटाय दिली ताणेंच म्हाका घटाय दिली कोण घटाय दिता बेश्टेंच न्ही सोमी म्हज्या बगलेक रावलो ताणेंच म्हाका घटाय दिली देखून तो सांग पावल म्हणटा फिलिपिकारां बरोवन हांव 4:13 फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13 कितें म्हणटा म्हाका बोल दितले ताणेंच म्हाका घटाय दिली देखून तो परत्यान तो म्हणटा फिलिपिकारां बरोवन म्हाका बोल दितले संगती करूंक हांव शकता संगती हांव करूंक शकता कोणे घटाय दिली घटाय दी म्हाका घटाय दे बळ दे म्हाका बळ दे घटाय दी म्हाका घटाय दी बळ दे म्हाका आज ताणें घटाय दिल्या शिवाय ताणें कृपा दिल्या शिवाय ताणें जन्माय दिल्या शिवाय ताणें सांगात दिल्या शिवाय तूं आनी हांव आमी कांयच करूंक शकना जेजू सांगला न्ही गे जुवांच्या वंजलांचा वर्स 15:5 जॉन 15 वर्स 5 कितें म्हणटा म्हजे वेने वय हांव दाखवाल तुम्ही फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे वेने तुम्ही कांयच करूंक शकना म्हजे शिवाय तुम्ही कांयच म्हजे करूंक भायर शकनात हांव नासतना तुमी कांयच करूंक शकनात आज आमी सो गुट जावन आसा सोम्याक हांवें घट्ट धरला देखून न्ही कोणाची पदवी अधिकार न्ही कोणाचो आदार ह्या कुमोक न्ही कोणाची कितें वळख ह्या मिसावांत दैवीक मिसावांत ताका घट्ट धरला देखून भावा भयणी हें काम येदोळ पर्यंत जावन आसा आनी मुखार तें मुखारसून वेतले तुमी ताका घट्ट धरतना तुमी ताका घट्ट धरल्या पुरो कोणाक तो तुमचे मारिपात तुमचे थंय सुरू जाल्लें केल्लें काम तुमचे मारिपात तो पोंता पावयता हें सोमी म्हज्या कुशीनच आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मारिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली देखून आज त्या प्रमाणे ताणें सुवार्ता परगट केली सोम्यान ताका कृपा दिली देखून हाज्या पयलीं सांगला न्ही ताजे थंय एक असाधार आनी एक कितें गी खांटो ताका दोसतालो आनी जायते पटी ताणें 3 पटी मागले सोमिया वो खांटो या कश्ट म्हणजे ताणें निवार म्हणटाना सोम्यान कितें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो म्हजी कृपा तुका आसल्यार पुरो देवाची कृपा तुका म्हाका आमकां आसल्यार भाव भयणी न्हू कितेंय आसूं दी कितलेय कश्ट येवन दिता कितलेय दुस्मान उपजोवन दिता कसली परिस्थिती आसूं दी सोम्याची कृपा तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार सांपावला बरी आमी घट्ट नीट फिट मात्र न्ही अनुभव वाटत्यांक सुवार्ता परगट करूंक तो शकलो म्हणटा अशें शिवाच्या घासांतलो हांव बाचाव जालो शिवाच्या घासांत म्हळ्यार तो शिवाच्या घासांत आसलो गे संवसारी मनीस शिवा बरी म्हळ्यार सैतानच कितें करता सैतानाचे झूज कोणा विरोध कोट्या विरोध गे उगड्या म्हज्या बुकांत अवसो 12:17 ऐका उगड्या म्हजो बूक अवसो 12:17 कोणा विरोध ताचें झूज ऐका सैतान कोणाकी नाडिना कोणाकी दोशीना कोणाकी कश्ट हाडिना कोणाक तो दोसता कोणाक तो कश्ट दिता ऐका
उघडापण बुक 12:17 हे पळोवन स्त्रियेचे रागान पेटलेलो तो महासरोप तिच्या हेर भुरग्या बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपदेश पाळटेल्यांचेर आणि जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजूंक भायर सरलो. कोणाचेर झुजू? देवाचे उपदेश पाळटेल्यांचेर, देव बिरांतीन जियेतेल्यांचेर, देवाक वळखून कितें देवाक मन वता तेंच करतेल्यांचेर आणि जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजूंक भायर सरलो. तुका रेंस जेजू साक्ष दिताय तुका कष्ट आसतलेच. मत्तेवाचो वांजेला 5 आणि 11-12, मॅथ्यू 5:11-12. मुझे पासोत तू जेजू साक्ष दिताय तर जेजू पासोत तुमका आत्मान सोसूंक मेळटले, दगदणी बगूंक मेळटली, आणि सरतराची गडपान तुमचे विशयान करतले. आड उलयता तुमचे विशयान कितें आड उलयतले. तुम्ही कितली तुम्ही बागी म्हणटा संतोषानी उल्हास पावा, संतोष पावाजे. कित्याक सर्गा राज्यान यथेष्ट प्रतिफळ तुमका तयार आसा. खरे जेजूचे शिष्य जाल्यार हें सकट तुमकां सोसूंक आसतलें. पोरच्या शिकवणी ते आयकला न्ही की जेजू फाटलाव केल्ले असो प्रतिफळ जावन ह्या संवसारांतच एका आवयच्या जाग्यार जायत्यो आवय, एका बापायच्या जाग्यार जायते बापा, एका भावाच्या जाग्यार जायते भाव, एका बहिणीच्या जाग्यार जायत्यो बहिणी मात्र न्ही. ह्या काळार भूंय बाट देव दितलो मात्र न्ही दोनी तुमकां सुकलेली ना, कश्ट तुमकां सुकलेले नात, दुस्मान तुमकां सुकलेले नात. पण हांगा पळया न्ही जेजू घट्ट धरला देखून पावलान तो कितें म्हणटा 18वी वळ, सर वायटांतलो आनी सोमी म्हाका निवारतलो. पण आनी भावार्थ ताका कोणाचेर? जेजूचेर न्ही, मनशांचेर. इतलें जाल्ल्या उपरांत घडिल्ल्या उपरांत ताका आनी ताजो भावार्थ परसपातेन विश्वास, कित्याक ताणें सोम्याक घट्ट धरला. ताणें म्हाका घटाय दिली म्हण ताका कळीच जाला. म्हाका बोल दितले हांव सगळें करूंक शकता म्हण ताका समजालां. ह्या सगळ्यांत वायटांतलो आनी मुखार जाले तो विश्वासी, तो सोडिना आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यात निमान श्वास पर्यंत, निमाणी घडी पर्यंत देव तुका सांडिना, स्वामी तुका सोडिना. निमान तुज्या मरणाच्या तणेर तुका सांगात कोण असो? सांगा न्ही. देखून हांवें तुमकां सांगलां तेदोळ पर्यंत न्ही, आतां जेजू तुमो जावं तुजो निमाण्या घडी कोणी आसची ना थंय. ICU म्हणून बरें येलां थंय, ICU नोबडी वील कम टू सी यू. फाल्यां तें ICU खंय आस्पत्रेंत खंय मू ICU म्हळ्यार केलें इंग्लिशान इंटेन्सिव्ह कॅर युनिट वय म्हूण. पूण आमकां आयकतना ICU म्हणटना हांव पळोवंक येता तुका, कोणी पळोवंक येना थंय. कोण आसा थंय तुज्या समेन? तो मात्र आसतलो. आनी पळया न्ही भावार्थ पळया. बस ती निमाणी वळ. सर वायटांतलो आनी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यान शाबीत वन पायतलो. सोम्याच्या एकवटान तूं आसा जाल्यार तो व्हरतलो, शाबीतारान तुका सर्गीच्या राजाक व्हरतलो. वचून तस तुजो मुजामसो जायजे. जेजू म्हजे सांगत आसा मात्र न्ही, जेजू म्हाका आपोवन व्हरतलो. हाजे पयलीं सांगलां मू जोन संवंजाला 14:2, जॉन 14:2. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, ना जाल्यार हांव सांगतो ना आसलो म्हणटा जेजू. आयका, म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, आतली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव आसतलो तुमी आसच्या. हांव पाटी येवन पळया जेजू म्हणटा हांवूच पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. तुका म्हाका आमकां आपोवन व्हरून कोण येतलो? तूं आतां जेजू सवय आसा जाल्यार जेजू तुजे सवय आसा जाल्यार जेजूच येतलो तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन व्हरूंक. खंयसर तो आसा थंयसर बापाच्या घरा तयार केल्ल्या देखून म्हण साबार आसात कुडां बापाच्या घरा, सगळ्यांक आसा जागो
जेजूच्या घरा वेगळी सामका पावो कासा सर्गीच्या घरा ससना कमी जियेव कासा देवाच्या घरा साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगळी सामका पावो कासा सर्गीच्या घरा आम्ही जियों कासा देवाच्या घरा जेजू काणकी लागीं सरा चिटकोन रावा ताज्या एकवटांची येया देखून खरेंच तुमचे समोर करता वयतर आज जेजू कशी व्हरता हेच्या शुभ वर्तमानांत लुकास शुभ वर्तमान आवस्वर्धा वळी 1-9 पर्यंत कितें वयर बरयलां लूक चॅप्टर 10 वर्स 1 to 9 जेजू 22-70 जाणांक धाडटा सगळ्यांक झाडू ना जेच्या काळात 22-70 मात्र आसले गे वडो सांगला 5,000 दादलेच आसले म्हणून जेवंक आयकोन आहे 5,000 दादलेच आसले म्हणून मागे ताणें लेख दिला स्त्रियो आनी भुरगे म्हणून 20,000 आसले न्ही काही ह्या 20,000 5,000 25,000 जेजून विसरले कितल्या जाणांक 22-70 जाणांक 72 आता 22-70 जाणांक विसरून कितें करता जेजू ऐका हाचे उपरांत सोमियान आनी 22-70 जाणांक नेमले पयलें 12 जाणांक विंचला मागीर कोता न्ही तुमकां जेजू 12 जाणांक विंचता म्हणून जाल्यार एपटी वाचून काड मार्क संवंजेला वचो 3 वळी 1 तावन मार्क चॅप्टर 3 वर्स 11 तावन मार्क चॅप्टर 3 वर्स 11 तावन वाच या 12 तावन उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले आनी ते ताचे सरशी आयले आपणा सांगात आसचे खातीर आनी स्वार्था परगट करचे खातीर ताणें 12 जाण विंचले 12 जाण विंचले जेजू सांगता जेजूच्या एकवटांत रावन स्वार्थ परगट करचे खातीर हांगा तो 22-70 जाणांक विंचता 72 70 दोगांक विंचता आनी कित्याक विंचता आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगा लेखान आपूण वेसो आसलो तो वेच्या पयलें ताजी वाट तयार करूंक भाव भयणीनो जें कितें तो घेवन आयला तें तांणी जोडचे खातीर आपूण वेसो आसा तो वेच्या त्या शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगा लेखान आपणा मुखार धाडले देखून आज साबार तांच्या कुटुंबांत जेजू येवंक ना साबारांच्या जिवितांत जेजू येवंक ना तो जेजू तांच्या जिवितांत तांच्या कुटुंबांत येवच्या पयलें जावं पुरो तो जेजू तांच्या कुटुंबांत येवंक सोदता तांच्या जिवितांत येवंक सोदता तुमच्याच कुटुंबांत आसलेल्या जायत्यांत येवंक सोदता ताच्या पयलें आतां वस्ते रितीर काल जाली हांवें मागीर उलो दिलो आतां येवच्या म्हयन्यान 10 तारीख 14 तारीख पर्यंत परतून वस्ते रितीर आसा नोव्हेंबराची 10 तावन 14 तुमकां जाल्लें बरेंपण तुमकां गळी जाल्लीं स्वता मिस्तर गोट तुमच्या इतल्या दवरनात वचून हेरांक सांगा जेजून तांच्या कुटुंबांत भेट दिवच्या खातीर जेजून तांचे थंय वचून जियोवच्या खातीर रावच्या खातीर देखून आज तुमचे मारी हांगा 22-70 विंचले दोगांक धाडले कित्याक जेजू वचोंक आसा त्या जाग्याक त्या हळ्ळेक त्या शहराक हांकां पयलें धाडले देखून साबार जाणांच्या तुजे मारपा म्हजे मारपा साबार जाणांच्या जिवितांत जेजू प्रवेश जावंक कशी व्हरता भाव भयणीनो देखून देवान तुका विंचला ना पळय जेजून तुका विंचून त्या खातीर त्या पालाण्या कुटुंबांतय या त्या पालाण्या भावातय त्या पिडेस्तांतय तुका धाडटा जावं की पुरो तुज्या मती केदाळ आयलां गे तें आज म्हाका जेजू थंय धाडटा कित्याक जेजू थंय येवंक कशी व्हरता तांच्या घरांत रावंक कशी व्हरता तांकांय ताजी वळख दिवंक कशी व्हरता देखून तो 22-70 जाणांक विंचता मात्र दोगांक तो धाडटा तांकां तो सांगी लागलो पिकावळ यथेश्ट आसा कित्याक धाडटा पळया न्ही बेश्टेच विंचून काडूंक ना भाव भयणीनो आतां जाल्यार संवसारांत जेजूची वळख सगळ्यांक जाल्या गे सगळ्यांक सोड आमच्या कुटुंबांत असल्यांक जाल्या गे क्रिस्तांव म्हणल्यांक जेजूची खरी वळख जाल्या गे जेजूची खरी वळख जाल्ले हांवें सांगलें न्ही वडो तुमकां सांगलें ते जेजूक चिटकोन रावतात जेजू घट्टधन रावतात जेजू नव्या जिवितांत सकाळीं दनपारां सांजेर त्या उल्हासांत त्या संतोशांत त्या मोगांत ते रावतात देखून आज जेजूक जावं तुमच्या कुटुंबांत आसलें थोड्यांतय तांकां जेजूची वळख आनी कितें जावंक ना संवसारची वळख तांकां जाल्या आज जेजू तांकां मेळोवंक कशी व्हरता तांकां भेटोवंक कशी व्हरता
देखून जेजू म्हणटा पिकावळ जायतें आसा यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस. वावराडी थोडेस. कितले वावराडी आहात? सुवार्थ परगट करतले वावराडी कितले आसात? ह्या जाग जायते आसात, दोन भयण्यो जायते आसात, सेवाक म्हणले जायते आसात, पण सुवार्थ परगट करचे कितले आसात? काल हांव सांजेर रितीर जाल्या उपरांत बसून ब्रदर टिके जॉर्जाचे मरणाची रीत हांव पळोवन आसलो टीव्हीचेर. आनी ह्या भावान केल्ली सुवार्थ, परगट केल्ली सुवार्थ आनी ताच्या मरणाच्या हाका मिसाक त्या जायते एक जण बिस्पा आसले, जायते जाका आसले, जायते दोन म्हयने आसले. पूण म्हज्या मतीक एक गेलें, ह्या लायक भावान केल्ली ती सुवार्थ, ह्या परगट केल्ली ती सुवार्थ, ह्या एका लायक भावान परगट केल्ली ती सुवार्थ फाटल्या 33 वर्सां जावन आनी सगळ्यांनी मेळून केल्या गी म्हणलें सवाल म्हाका उदेल्ले. जावं पुरो म्हाका आतां आयकतात, म्हाका दुरसातात, म्हजे विरोध उपराडटात, कांय म्हाका भिरांत ना. तो एक लायक भाव, तो त्या खातीर न्ही ताणें ताजें जिवीत समर्पीत केल्लें. आमच्या ह्या जाकां बरी, धर्म भयण्यां बरी, आमचें जिवीत आमी समर्पीत केल्लें ह्या जाकांनी, धर्म भयण्यांनी, ह्या रिलिजियस बेसांत आसलेल्यांनी सोम्या खातीर. पूण ह्या एका भावान 33 वर्सांनी केल्ली, परगट केल्ली ती सुवार्थ आमी सगळ्यांनी मेळून केल्या गी म्हणलें सवाल म्हाका म्हज्या मतींत येतालें. हांवें तुमकां सांगलें न्ही, म्हाका सुवार्थ परगट करूंक कारण म्हळ्यार आमी सुवार्थ परगट करूंक कारण तुमचेच आसलेले लायक भाव, म्हाका मेळिल्लें प्रेरणा आनी उत्तेजन. कित्याक 32 वर्सां पयलें तुमचेच आसलेल्या लायक भावांनी देवाच्या उतरांची ती जानवाय, गुंडायेन ती जानवाय आमकां ह्या जाकांक दिताना हांव लजेक पडल्लो आनी त्या दीस हांवें निर्णय घेवन हांवें संवसार सांडलो आनी पवित्र पुस्तक हातीन घेवन त्या दीस हांवें सुवार्थ परगट करूंक सुरू केल्ली 30 वर्सां पयलें. हाका कारण, हाका प्रेरण तुमचेच आसले लायक भाव आनी भयणी जेजूक वळखाल्ली. तर हेंच प्रेरण त्या भावा टिके जॉर्जांतल्यान तुमी स्विकार करा. हेंच प्रेरण तुमी त्या म्हाका प्रेरण दिल्ल्या, म्हाका कारण जाल्ल्या त्या लायक भावांत तुमी स्विकार करा. कशें आसात आमचे सोग जावन भाव आसात सुवार्थ परगट करपाक. हेरांकी हांव सांगता मुखार सरा, कित्याक म्हळ्यार पिकावळ जायते आसा पूण वावराडी थोडे वावराडी नात. देखून तुमी खुशी व्हरा. देखून जेसूच म्हणटा वावराडी थोडेच देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतान वावराडी धाडच्याक मागा. हें पीक कोणाचें? वो लोक कोण आसो? हें पीक कोणाचें? पिकाच्या धन्या लागीं मागा. हें पीक कोणाचें? न्ही तुजें या म्हजें आमचें. वो लोक कोण आसो? ही परजा कोणाची? सोरेस्पराची. देखून त्या सोरेस्परा कडेच मागा. बापा ह्या तुज्या परजेक, कशें सोलोमोन रायन म्हळें, ह्या परजेक सतानाने नित्य सोलो म्हाका जानवायाचें देणें दी म्हणल्यार बरी. देखून आज मागाची पिकावळ जायतें आसा. कालच हांवें व्हिडिओ पळयलो, एकलो आफ्रिकाचो तरणाटो रस्त्या मदें उबो रावला. जायते हातूंत शहरांत गाडयो येतात, लोक येणे तेणे येतात, थोडे मोबायलार आसात, थोडे कितें म्हणटात दोगां हाताक हात धरून पोटलून वेतात. वो एक मायकान येवन जेजू तुमचो सोडवंदा, जेजू तुमचो सोमी, जीजस सेव्स यू, एक्सेप्ट जीजस, एक्सेप्ट जीजस, जेजूक स्विकार करा म्हणून मायकान भोव मारतना 2 जाण पोलीस येतात आनी ताका अरेस्ट करतात. आनी अरेस्ट करतना वो म्हणटा हांव हांगा तुमकां जिवीत जेजूच्या नांवान जोडूंक पळयता, दिवंक पळयता, तुमी म्हाका अरेस्ट करतात गी. आनी थंय बॉब मारतात, थंय पळय हॉर्न घालतात, थंय पळय कितें करतात, सगळ्यांक की आडवाटेक व्हरतात, तांकां तुमी अरेस्ट करनात. जेजूच्या नांवान तुमकां जिवीत जोड दिवंक जेजू आयला म्हण सांगतना म्हाका तुमी अरेस्ट करतात. आनी हांगा संवसाराक विबाडटल्यांक, संवसाराक आडवाटे व्हरतल्यांक, खोटेपण आदारतल्यांक तुमी अरेस्ट करिनात म्हणून व्हडल्यान मायकार सांगतात. जाल्यार ताका धरलो आनी व्हेलो. पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस. देखून पिकाच्या धन्या लागीं तुमी ताणें आपल्या पिकाच्या शेतान वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. जेजून सांगलें हांकां. हें आतां जेजून कोणा सांगलें? 72 जाणांक धाडलें तुमी 72 पुरो म्हणून न्ही. तांकां जेजू सांगता पिकावळ आनी कितें जायतें आसा, तुमी 72 पावनात. म्हाका थोडे फावटी येता, तुमच्या मतीक येता या ना हांव नेना.
ह्या संवसाराचे राज स्थापन करच्या खातीर एक एकल्याच्या मिलिटरींत आसात लाखांनी सोजेर हे नासवन वेच्या ह्या संवसारा खातीर झुजोवंक आसात एक एका राष्ट्राच्या जावं पुरो 7th सैनीक जावन गी या तूं एअरफोर्सान गी या नेव्हींत गी लाखांनी आसात आनी ते राज शाश्वत न्ही करोडांनी ह्या संवसारांत ह्या संवसारा खातीर झगडचे लढाई करचे वावूट करचे आसात पूण सोम्याची सेवा करूंक थोडेच आसात कित्याक सुरूचे रेतीर मंदिर आमी सुरू करतना युवजन ग्रूप आमी सुरू केलो सोल्जर्स फॉर क्रायस्ट म्हणून सोल्जर्स फॉर क्रायस्ट म्हणून कॉलेजी शिकच्या भुरग्यांक चेडक्यांक आनी चेडवांक त्या हातूंत म्हळ्यार 7th आमी आपोवन दिल्ले सोल्जर्स फॉर क्रायस्ट म्हाका आतांय उडास आसा ते आतां आसात या नात अवनेनात पूण लाखांनी तुमी जाल्यार तुमी पळया पळयात स्टेटस पळया तुमी काय म्हणटा स्टॅटिस्टिक्स एक एक आर्मींत कितले सोजर आसात एक एक नेव्हींत कितले सोजर आसात एक एक एअरफोर्सांत कितले सोजर आसात ते हर एका देशांत हर एका राष्ट्रांत हर एका नासन वेस हो संवसार जोडूंक तितले जाण दीस रात वावरतात पूण सोम्याच्या राजा खातीर वावरचे कितले आसात देखून तांकां जेजू सांगता ह्या 72 जाणांक मागा पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या शेतांत वावर हाडी धाडच्याक मागा वसा तुमी पूण सत्राय करा आतां हांकां विंचलेल्यांक धाडटल्यांक पळय आनी 17 धाडटा आतां विंचलेले आसात धाडलेले आसात तांकां कसली 17 दिता पळया 17 करा सुण्या वागटा मध्ये शेळयांक धाडलेले बरी वचून कोणाच्या घासान शिरका नाकात सीधा तुमकां धाडले म्हणून सीधा वचून त्या सुण्या वागटांच्या घासांतच अणभावार्थ्यांच्या या अन्नाड्यांच्या या दुस्मांच्या हातांत सांपड नाकात 17 करा देखून हे शीस देवाची सेवा केल्ले शीस एकते पटी ते कठोर क्रूर मोरान मरोनात सोम्याची सेवा कर न्ही साव संपोवन मागीर निमाणे हांव कालच म्हाका एक व्हिडिओ धाडलो तुमी जाणात गी 15th सेंच्युरींत म्हळ्यार 1500 इस्वेंत तेदो आमचो पवित्र पुस्तक बायबल ट्रान्सलेट करूंक कोणाक सोडून हाडले इगज मातेच्या वडिलांनी आनी हो भाव धैर्य घेता इंग्लंडांत मात्र न्ही तो जर्मनी वचून तो बायबल ट्रान्सलेट करता आरेमेकांत आसलो आनी तो इंग्लिशांत आनी सोर्यां थंय प्रिंट करयता आनी कॉपी हाडून खंय इंग्लंडांत वांडटा आनी ते रायाक आनी तेंच्या तेदाच्या कितें म्हणटात आत्मीक वडिलांक कळटा आनी हाका धर्न बंधन घालतात मात्र जीव ताका उलपयतात पवित्र पुस्तक तांणी इंग्लिशान ट्रान्सलेट करून सगळ्यांक मेळाशें केल्ल्या खातीर सुवार्ता परगट करूंक पळय अडकळ्या पळया भाव भयणी कित्याक सुवार्ता परगट जायना मातेवस वांजेला वस 26:14 मॅथ्यू 24:14 कित्याक ही सुवार्ता परगट जायना कोण ती परगट करून सोडिना ऐका मॅथ्यू 24:14 आणि समेस्त पर सत्कळी जावचे खातीर राज्याची सुवार्ता सगळ्या संसारार परगट जातली कित्याक सुवार्ता परगट जायची आणि उपरांत राव कित्याक ही सुवार्ता परगट जायची सगळ्यांक म्हळ्यार अर्थ कितें सुवार्ता परगट जावं ना देखून सगळ्या संवसाराक सत कळीत जावं ना पटवून पडल्यात येदो सुवार्ता कोणाक मेळोंक ना ते सकट पटवून पडल्यात भाव भयणी तातूंत तुमच्या कुटुंबाची आसा सैनी आसा शेजारची आसात तुमचे इश्ट आसात तुमच्या वळखीचे आसात कोणाक ती सुवार्ता इदोळ मेळोंक ना ते सकट पटवून पडल्यात कांयच दुबाव नासतना समेस परजाक सतकळी जावचे खातीर राजाची सुवार्ता सगळ्या संसारार परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत सर ताच्या वायट आसो कटेपण आसो मात न्ही सैतानाच्या सर कुतांत्र आसो देखून हांगा जेजू सांगता 72 जाणांक 17 करा सुण्या वागता मध्ये शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटा वाटेर चिरी जावं बुती जावं
वाणो जावं वरी नाकात. कित्याक म्हणटा वाटेर चिरी जावं बुती जावं या हेंगाले वानो जावं वरी नाकात. कश्टांची वाट देखून मिसांव काम भाव म्हणून सलिसायचे न्ही. बुती नाका बुती कान गेल्या कितें जाता बसून रुका म्हणान तुका जेवणाची कंत लागल्या कानाची कंत लागल्या. पूण जिविताच्या उंड्या विशयांत मानना न्ही सन्ना न्ही हें सर्गींत हांव देवान आयिल्ल्या हांवूच जिविताचो उंडो म्हणल्या. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो म्हणून ताका नांव दिलां तो देवाचो शब्द म्हणून. त्या शब्दांत आसा खरें पोशन म्हणून. आयकलें न्ही तुमी. पूण हांगा बुती कित्याक घेवन वचो चिरी कित्याक घेवन वचो. चिरी घेतल्यार तुमी हाचे कडेन सरतात ताचे कडेन सरतात. आतां हें आसात साबार जाण जेवणाक म्हाका जेवणाक आपयना हिंगी म्हणून विचारचें. आतां हें चिरी कान घेवन येतात खाली आसलें दिना हिंगी म्हणून. म्हळ्यार अर्थ कितें तुका धाडलां तर बुती जावं चिरी जावं म्हळ्यार अर्थ कितें खाणा खातीर जावं दी वेळ विबाड नाका. या चिरी कान घेवन तातूंत भरच्या खातीर हाजे कडेन ताजे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन वचून म्हाका हें दी म्हाका तें दी म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय म्हणून संवसारी रितीन वेळ विबाडी नाका. ह्या वानूंक घाल्या देखून बरें कर कश्टाची वाट तुका चलोवंक नाका. चिरी जावंक घेनाकात. वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावना. कोणी मेळ्ळें जाल्यार आतां सोम्याच्या कामांत तूं आसाय मेतर जालाय. आतां कोणी मेळ्ळो आतां म्हाका हांगा शिकोवन दिवंक आसा. थंय म्हाका येता येताना तें एकलो मेळ्ळो म्हाका थंय दिसताना रावयलें हांगा शिकोवन दिवंक जाताय. वाटेर कोणाक सलाम मारूंक वचनाकात म्हळ्यार अर्थ वो सोम्याच्या कामांत मग्न जा. तिमोथीक बरो न्हू. तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र 4:1-4 ऐका. कशें म्हणटा पळया तिमोथीक सोम्याच्या कामांत या कामांत तूं मग्न जा म्हणटा. ऐका तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र 4:1-4 देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची देवा हुजीर तशेंच जिव्या आनी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती करूंक येवचो आसा. ते जेजू क्रिस्त हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घाल. हांव तुका ताकीद दिता. हांव तुका फरमायता म्हणटा सांग पावल तिमोथीक. कितें फरमायता ताकीद दिता. देवाचो शब्द गाजय. देवाचो शब्द गाजय. सुकाळी आनी आकाळी काळ बरो आसों दी पाड आसों दी सुकाळी व्हडल्या काला या आकाळी आकाला मग्न जा. यस कामान मग्न जा. सर्व सोसणीकायेन तांकां बेश्टावन सोसणीकायेन बेश्टावन पळया न्ही बेश्टेन देवाचे वता तुमकां गोड गोड दिला जायना. बऱ्यो बऱ्यो काणयो बऱ्यो बऱ्यो गणितां बऱ्यो बऱ्यो सुकंतारां बरें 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 केक बळ आण दिल्ल्या बरी न्ही. बेश्टावन तिद्वून आनी उत्तेजन दी. मात न्ही बेश्टायतना ती दितना उत्तेजन दिया. फाटलें सोडा आनी नवें दारा म्हणून उत्तेजन दिया. तांकां शिकय. मनीस खरे शिकोवणेक उपगोसो काळ येतो. आयला बा म्हणे ह्या काळार कोणाक हें पळय देवाचे वता इतलें गूण जाय. म्हज्या तेका कुटुंबाच्यान म्हणलें न्ही तुमच्यो शिकोवण्यो मस्तू लांब आसा देखून म्हाका आयकूंक नाका म्हणालो. 5 मिनटाचे 7 मिनटाचे तूं आयकता खंय आनी हांगा गुंडायन दिल्ली शिकोवन ताका आयकूंक नाका. तो म्हणटा उक्त्यान म्हळें इतलें लांब 1.5 वर कोणाक आयकूंक वेळा म्हणालो. मनीस खरे शिकोवणेक आतां तुमी हांगा बसून बरें कन्न आयकतात तेन्ना तुमी सगळीं शिकोवन मोबायलार खंडीत आयकनात. थोडीं आयकता जावं पुरो. सुरू करतना तांकां दुसरें कॉलें पळय आयकम जाता तुमकां. जावं पण हांगा आयिल्ल्यांक तें प्रेरण मेळना. पूण खऱ्या शिकोवन एक उपगोसो वेळ येतलो तवळ आपणाच्या वडण्याक लबदोन कान खुशी करतले. संवसारी वडण्याक लागून आसा बार जाणांक वडण्यो कळ्यो. वेग्गी मुक्ती साहेबा तें जेवंक आसा. वेग्गी मुक्ती साहेबा भायर वचून कॅन्टिनाक वचून गेले खावंक आसा. वेग्गी मुक्ती साहेबा इल्लें खाली करूंक आसा. जाल्यार म्हजो वेळ जाता म्हणसर हांगा मुग्धा ना तुमी जाणात. उपगोसो वेळ येतलो आनी आपणाच्या वडण्याक लबदोन कान कुशी करतल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमा करतले. म्हाका एकल्यान फॉरवर्ड केलो एका पाद्र्या पासून शर्माय फॉरवर्ड केलो. ताजे उपरांत ताजे भशेन कितें बरयलां 3 वॉयस मॅसेजी फॉरवर्ड केल्यो. खाण कुशी करतले जाय तांकां. हसयतले जाय तांकां. ड्रामा करतले जाय तांकां. सोंडी वांगडी करतले जाय तांकां. बरें आसतात. देवाचें उतर सांगता कान कुशी करतल्यांक आपणा भोंवती ते जमा करतले. आपणा भोंवती ते जमा करतले. सताक आपले कान ते बेरे करतले. पळया न्ही देवाचें उतर सत वय मू हें देवाचें उतर आयकूंक नाका. त्या सताक ते तांचे कान बेरे करतले. आनी काल्पनीक काणयांक काणयो आयकोवच्यो म्हळ्यार बाबा पोखण आयकोवचें म्हळ्यार जोक्स आयकोवचें म्हळ्यार बारी थोड्यांक वा
पुराणांक ते परततले. बेजार करनाकात. आमचो भाऊ एंड्रू तो शिकोवणी म्हळ्यार सगळ्यांनी चीत दिवन आयकचे, दोळे सोडून आयकचे, कान उक्ते दोन आयकचे म्हण पयलें वय मू आमकां जोक्स दिवन. थोडे हांगा आयिल्ले आनी म्हाका सांगलें फादर आज जोक्स बरे आहले. जोक्स मोतीन दवरल्यात उतार दवरूं ना. आज भाव भयणी न्हू वडील सांगले न्ही काड वाडटात, काड वाडोवन वाघ म्हूण चिंतात. घरा येता ना हलो बरें आसा तुमचे मोती कशें उरलां पळय. घरा पावताच थंय काडनातलो वाघ आसा म्हूण कळटा न्ही. हें बरें उरलां. पूण ताणें कितलें गुंड्यान उतार काडून दिल्लें. एक मनी कोटेशन कोणाक उड आसा जाल्यार सांगा. आमी सर्गीच्या नागारीक म्हणून ताणें एक कोटेशन दिलें. उडास आसा तुमकां अशें कान कशी करतल्या. शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमा करतले. आपणा भोंवतणी ते जमा करतले. सताक आपले कान ते बरे करतले. सत आयकोंक नाका. सत कश्ट फोटी कितल्यो आयकोंक बऱ्यो जातात आमकां. कान कशी करतात. सताक ते तांचे कान बरे करतले. काल्पनीक काणयांक वा पुराणाक ते परततले. या पुराणाक आजी कथेक ते परततले. पूण तूं सर्व संगतींनी जागृत राव. आतां एक सांत पावल कितें म्हणटा तिमोथेक, तूं सर संगतींनी जागृत राव. कष्टामध्ये सोसणीकाय दाखय. सुवार्ता गाजोंक वावर. तुझे मणियारपण सलय. या कामांत तूं मग्न जा म्हूण नांगी. देखून ह्या कामांत देखून जेजून हांकां धाडटना सत्राय दिली. चिरी जावं, पोतें जावं, वानू जावं, भुती जावं, मात्र न्ही वाटेर कोणाक सालाम मारूंक रावा नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान या घराक. समाधान आशितलो मनीस थंय जियेता जाल्यार. आतां सुवार्थेचो उद्देश कितें. एफेस घरां पयल्या पत्रांत आनी आवस वर्स 15 कितें म्हणटा का 15-16 सुवार्थ प्रकट करचो उद्देश कितें. समाधानाची सुवार्थ. समाधानी हाडूंकच्या खातीर. आतां तुमी हांगा इतलो काळतोने आयले. आतां देवाचें उतर आयकून तुमचें समाधान होगडायलां आनी तुमी समाधान जोडलां. ते सुवार्थेचो उद्देश कितें. समाधानाची सुवार्थ प्रगट करची. उर्बा जावन दी तुमच्या पांयांचे मोच्चे जावं. मात्र मातेवाचो वांजेला वचो 5:9 कितें म्हणटा. समाधान हाडूंक वावुरता. ती कितली बागी. तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. देखून हांगा ह्या 22-70 जाणांक दोगां धाडटाना जेजू कितें म्हणालो. खंयच्याय घरांत तुमी अशें म्हणा समाधान आमी समाधान घेवन आयले हांव. आमी तुमकां शांती घेवन आयले हांव. आमी तुमकां सुख संतोष घेवन आयले हांव. आमी तुमकां बेसांव घेवन आयले हांव. आमी तुमकां उजवाड घेवन आयले हांव. आमी तुमकां देवाचो आदार आशिर्वाद कृपा घेवन आयले हांव. आनी ह्या जाग्यार तुमी येताना तेंच तुमकां हांगा जेजू बसयता. देवाच्या उतरां आमकां तेंच बसयता. समाधान तुमकां, शांती तुमकां, संतोष तुमकां, उल्हास तुमकां, बोळ तुमकां, भलायकी तुमकां, कृपा तुमकां, आदार तुमकां, आशिर्वाद तुमकां. देवाच्या उतरां मारिपात हे सकड जेजू बसयता. ताणें विसरून काडलेल्या मुखांतर. आनी कितें बसयलां. समाधान आशितलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें. नांतर जालें तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें. पळय सुवार्थ कोणी स्विकार करना तुमचें समाधान तुमी विवाडिनात. आतां 30 वर्सां जावन हांव देवाचें उतर म्हजें समाधान हांवें केदें हांवें वगडावंक ना. हांव वगडायना. जायत्यांनी देवाचें उतर तिरस्कार केलें, इन्कार केलें. तांकां तांचें समाधान तांणी वगडायलें. पूण म्हजें समाधान हांवें वगडावंक ना आनी वगडायना. कित्याक हांगा देवाचें उतर सांगता कितें वाचलें निमाणें. तुमचें समाधान तांचे नांतर जालें तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें. म्हजी जानवाय म्हजे सवेंत आसतली. म्हजी उर्बा म्हजे सवेंत उरतली. म्हाका लाभलेलो मोग म्हाकाच दर दितलो. तुमकां नाका जाल्यार ही जानवाय तुमकां नाका, ही कृपा तुमकां नाका, वो संतोश हें समाधान तुमकां नाका. म्हाका लॉस ना. आसाय सांगा. आसाय हांगा देवाचें उतर दितल्यांक लॉस आसाय. कोंडीत ना. कोणाकच ना. कोणाक तें स्विकार करिनातलेल्यांक. तुमी स्विकार केल्यार तें तुमचें जातलें.
देवाच्या उतरांत कितें सगळें आटापण आसा लिपोवन आसा तें तुमचें जातलें. स्विकार करतना जानवाय तुमची जातली, शांती तुमची जातली, समाधान तुमचें जातलें, संतोष तुमचो जातलो, मोग तुमचो जातलो. महात्म्यांक वस्त्र पयलीं शिकोवन हांवें तेमची तुमचो संतोष भरपूर करच्या खातीर. कित्याक तुमचो संतोष भरपूर करच्या खातीर हें सकट आमी बरयता. हांगासर बरयता न्ही, हांगासर तुमकां परगट करता. आनी माने त्याच घरा तुमी रावा, तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्याक वावुराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून खंयसर तुमकां स्वागत केलां, थंयसर तुमकां उपाशी घालिनात कोणी भाव भयणीनो. देवाच्या सेवाक हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां माथेव वंजला 10:40-2 ताच्या नांवान तुमकां कोणी तरी एक कोप शेळें उदक दीत तरी त्या दिल्ल्याक ताचो प्रतिफळ सुखासोना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका मॅथ्यू 10:42. आनी जो कोण म्हज्या हाती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटला उदार. आतां हांव तुमगेर सुवार्थ परगट करना आयलें, तुमी म्हाका एक कप उदक दिल्यार, एक कप च्या दिल्यार, एक कप कॉफी दिल्यार, इल्लें घालें एक कप दूद पिवंक दिल्यार पळयाक बरोवंक घाला. आतां दिया म्हण सांगना येना हांव भियेनाका ते. तो म्हजो पाटला उदार, तो म्हजो फाटला उदार देखून एक कप शेळें उदक लेगून दिता. सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुखासोना. हांगा जेजू सांगता तुमी समाधान घेवन वेताना, खंयच्या कुटुंबाक भेट दितना तुमी आशेचें म्हणना, तुमी तांकां आशिर्वाद दितना ते तुमकां खावंक दितले, पिवंक दितले. तुमी जितलो काळ थंय रावतात ते तुमची जतन घेतले. कांय भिवची गरज ना. हांव मिसांगांत 5 वर्सां आसलो. सकाळीं 5 वरां उठून वतालो, 6 वरां भितर पावाचे थंय ना जाल्यार ते गेले तांची कितें म्हणटा गादे सुवात आनी पयस. आमच्या मंगळूरच्या हाजे बरी न्ही सुवात आनी घर एकच जाग्यार न्ही. तांची घरां तामिळनाडांत आसल्या बरी सर लागीं आनी तांची शेतां बाटां पयस 1 किलोमिटर 3 किलोमिटर 4 किलोमिटर. सकाळीं गेल्यार सांजेर येतले ते वावरकन. 6 वरां भितर हांव थंय पावना जाल्यार थंय मिसा कोणीच आसनातले. देखून 5 वरां उठून 6 वरां भितर हांव पावाचे. 6 वरां थंय कोण तो आसलो सॅक्रिस्टियन म्हणटा आमी, तो सगळें तयार करतालो. आनी अर्द्या वरां भितर मुखाल वरां भितर मिस जाताले, ताजे उपरांत ती वेतली. पूण म्हाका हर एक हळ्ळेंत खंयसर हांव मिसाक वेतालो थंय मिस जाल्ल्या उपरांत एक चपाती कर नान गी, एक काले म्हणटा ती एक करी गी, नाजाल्यार कितें म्हणी कर ती दाळ गी कितें गी म्हण आनी म्हाका नश्ट दितली ती. कित्याक ती जाण आसलें 30 आनी 35 किलोमिटर पयस हांव बायकार आयलां. आतां परतून मीस भेटोवन हांगा सर तांकां देवाचें उतार दिवन परतून 35 किलोमिटर हांव वेताना दनपार जाता. देखून तांकां कळीत आसलें सकाळीं मीस जाल्या उपरांत ती नश्ट दितली. विचारिनातले आमी. कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो. देवाच्या शेतान तूं काम करता देव तुका कांय उणें करिना. संवसार रितीन न्ही. हांव कितें सांगता, सोम्याच्या सेवाकांक तुमी खंयच्याय काळार चोले काळ आसो न्ही देव तुमकां उपाशी घालना. तुमी ताजें काम करता जाल्यार आमचो आयचो दिसपडटो ग्रास तो आमकां दिता, खंडीत दिता. पूण तुवें आनी हांवें आमी उर्बेन उमेदीन संतोशान उल्हासान सोम्याच्या मोगान ही स्वार्थ परगट करता. तर भाव भयणीनो ताचो प्रतिफळ तुकाय आसा. मादने तुज्या सेवेन कोण कुमो करता तांकांय आसा. तसो प्रतिफळ आमकां सर्वांक देव दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.